Provide them to go beyond 109 trees. पण आता नाही Stay order. ना मॅडम, but count ना आता दाखया दाखया खंयची झाडां एकशे णव सिलेक्ट केली दाखया. ती लायतलीच रे, ती मागीर लायतली सोड, पूण एकशे णव हांगासरल्यान या मेजीत मॅडम. आतां पुरयतले न्ही, पुरयतले ते झाडां कशें मागीर आतां आमी आहा तुमी आसता दाखोवन मार्क दाखय खंयचे आयडेंटिफाय आपय आपय तांकां सगळ्यांक आपय. कोण कोण कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तांकां आपय. कन्सर्न डिपार्टमेंट तांकां आपय मॅडम, कन्सर्न डिपार्टमेंट आपय. ते हेजेर घातलेले आमी दाखयता प्रूफ. रायट ट्रॅकार. आनी एकूच पॉयंट आसा म्हाजो, ती 109 झाडां मारतले पळय आनी ती टिब्बलींची लावं जाय, ती केन्ना आनी खंय लायतली ती ते मागीर पयलीं 109 झाडां पुरो पयलीं दाखय. ती दाखय खंयची 109 झाडां दाखय. आनी फिलिंगाची ऑर्डर ना ती उलयल्या न्ही तेंचे कडेन, फिलिंग करपाक ऑर्डर ना ती उलयल्या. फिलिंगाची ऑर्डर खंय आसा? आतां तेणी हाडल्या ती 109 झाडां आतां आतां पिसीटीन घातली. ना आमी या चलत जाल्यार चलत या भितर, आमी चलत वयता पॅन्ट वयर काडून. वयर काडून वयता आमी. ना तुका जाय जाल्यार वयर कळोन राव सगळ्यांक या. तितली एरी 109 ती कितले कोर्टाक तेणी 109 दाखयला. हांगसरल्यान मेजर करून या, तुमी घातल्या ते मार्क दाखया न्ही आमकां खंयचे घालिना ते मारतले न्हू. कांय जाण खंय खंय जाता हें पुरयतले, हें झाडां कशें पुरयतले आमी विचारूंक शकता ना. आनी तेजेर काल एनओसी दिले पळय, तेजेर सुद्दां 109 झाडां दिल्या. 109 झाडां स्पेस आतां हांगसरल्यान फुडें येतले खंयची खंयची झाडां मात पुरयता नंबर आसता न्ही मॅडम, खंयची झाडां बुकूय दवरपाक जाय, हें झाड आपल्यान मारलां म्हणून. आतां ते दाखोवया आतांच या, आतांच या, पूण देंवन लायनीन दाखोवया. पोंजोळ रे आतां बरें जाता न्हू, 109 झाडां आतां तरी कळटलें आमकां नंबर. बरें जालें, बरें जालें. अरे वा, ट्रक रेडी मरे, ट्रक रेडी. इतले दीस तेच सुद्दां आमी तेच जाय ना. फिलिंग खंयच्यान हाडटा तो तेजो जागो धवळीकरालो, थंयच्यान एक्सप्रेशन जाता. खंय खंय ट्रक लायनीन राव, हांगा मध्य आसा, अशें अशें हांगा हांगा राव लायनीन, तो वचो राव. हय हांगा हांगा राव, हांगाच राव रे, दुसऱ्या रावा माती घालपा आयले मरे. कितें फायद्याचें? हय आसूं रे. हे पळय विदाट पण माती घेवन येयल्ली आसा फिलींग करपाक हांगा आतां. सवका सांग हांगा हें आसा, चोरयो बी आसा. बांदोडा पंचायतीक बायोडायवर्सिटी अवॉर्ड दिल्लो आसा, मँग्रुव्सा भितर तांकां डिफरंट स्पेसीस जे आमचे इंडियन्स सुद्दां हांगा पयले फावट मेळ्ळा. Even rare madam, even rare 40 वर्सां 50 अळमी हांगा हें केलां, आयडेंटिफाय जाल्या, तिवूय बी मँग्रुव्सान भितर. 50 वर्सां गजाली सांगता, 50 वर्सां गजाली सांगता. थोडे वर्स ते पेंडींग उरले, थोडी वर्सां न्हू, झाड जावं 50 वर्सां. मानगी आसा सांग. हांगा बडशे सुट्टी आसता आनी तीन आमचे वयल्यान व्हाळ येता हांगसर दोंगरा वयलें उदक फिलिंग करीत न्हू, व्हाळ आमचे ब्लॉक जातले. मॅडम तेवढे हायवे जुवारी नदी आसा आमची, जस्ट 1 किलोमिटराचेर. आशिल्लें ना म्हणून आमी पयलीं खूब वर्सां जाली उरलें म्हणून ही मँग्रुव्ह जाली थंय. नाल्यार जावची नाशिल्ली. झाडांचेर कळटा मरे, झाडांचेर कशें झाडां कशीं उरतात कळटा मरे, मनशाच्या कळना. शेत दाखोवनी, शेत दाखोवनी, शेतां पुरोन शेत दाखोवनी राव, शेत खंय आतां दाखया, खबर ना शेत आयलें काय कितें, आमी काय पळोवना, आमी काय पळोवना. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अशी बसोन जर खंयच्यान ऑर्डर दिता 109 जाल्यार आमी शेतूय आतां प्रूव करून. एक मिनिट. आमी पळयता कोण रोयताले ते हांगा. पळय मॅम फॉरेस्ट कोण कितें आसतलें एविडन्स कसलो कसलो आसतलो. आमकां शेत आहा तें तेवूय दाखया. कोणी शेत रोयलें, कोणाचें कितें आसा, खंय खंय कितें शेत घालताले तें सगळें दाखया. रनिंग आसा मरे विशेष मोबायल चालू आसा मरे. हय चालू आसा. यो चल. अरे तो लोकप्रतिनिधी सौरभ कितकी जाणां यो मरे फुडें. देव आसा न्ही, या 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 आमी पॅन्ट वयर काडटा, आमी चल येता, तुमी बोटीन या. ना बोटी हाडून तेका वचून मातसो पोंजो अरेंज करा, पोंजो अरेंज करा, पोंजो अरेंज कर. ऑफिसर आहा तांकां भितर बसोनी ना, तेजे कडेन उलोवं काय रिस्पेक्ट दिया सारको तेच. मॅडम एकूच रिक्वेस्ट आसा, ह्या मनशाक न्हू हो जो सोरो आसा पळय कोणी तेका मातसो खरें तें कितें उलोवपाक लाय. कळ्ळें तुका? तो इल्लो फटींगूच उलयता. मॅडमी सगळें खबर आसा, मॅडमीक सगळें खबर आसा. हो कितें उलयतलो हें करून आमी ओगी रावता, ओगी रावता. अवतार पळय मरे ताचो. अरे त्याचा अवतार पळय. कंडिशन्स कितें फुलफील बेस्ट ते मॅडम करू नाका तुम्ही. आता सांगा, काल आम्ही डेप्युटी कलेक्टर हीच सांगा, 7 वर्ष जाली मॅडम सिन्सियर आमी एनजीटी वचून जाले, आमच्यान जायना, आमच्यान जायना. आमी बारीक लोक मॅडम, बारीक लोक. देवस्थाना मार्फत आमी देवस्थाना मार्फत कोण मेळटा कितें करता, आमचे पयशे सुद्दां कोण ना. देवस्थान आमचे रिस्क न्हू, गांवांत इतले देवस्थान पावरफुल हांगा टेनंट कोण जमनी इकल्या, भाडकार सगळे सोंपले. सेक्रेटरी आमचे ओपोज उलयता, तोच सांगता लास्टाक तुमकां आमकां हो देवस्थानाचो माल पडला म्हणून हांगा चुकला म्हणून तरी सुद्दां मेळना. कॉन्ट्रॅक्टर हांगा घातला पुरयल्लो तो कॉन्ट्रॅक्टर बुडलो म्हण स्वता सांगता, हांगा काम केलां बुडलो म्हणून. हांगा हे देवस्थानाचें आमगे हांगा मॅडम वागरे देवस्थान आसा, फार मारल्यार सुद्दां लागना, कोणाकूच विचार, हांगा फार मारल्यार सुद्दां लागना. आमकां इतलें हांगा देवताचें आसा तेन्ना तुमकां मागणी जाता गांवचो. 7 वर्सां जाणटेले आमगेले सामके हें जाल्या, फ्रस्ट्रेट जाल्या. मागीर कितें जाता, आमी इतले भुरग्यांक शांत ही कमिटी सगळी येता, हे चार चार बोडकांनी आनी काल चार बोडके आमचे जाय जाल्यार तुमी नांव विचार खंयचो खंयचो विचार म्हणून ते चार बोडकां म्हणून प्रेस काडटात न्ही, ते सगळे फोटो वयता. आनी पयलीं सुद्दां 7 वर्सां जालीं आमी विघ्न संतोशी, विघ्न संतोशी, आमी विघ्न संतोशी न्हू, होच विघ्न संतोशी कित्याक गांव राखता. हांगा इतले गांवान आमची पाड घालपाक हो विघ्न संतोशी मनीस आसा, तो कोण उलयता तो सदां. हांव ताका सांगूंक सोदता, आमी हे पुरा गांवचेच भुरगे आसा आनी सदां डेली कामाक चुकोवन प्रायवेट सगळे वचपी, गव्हर्मेंट तरी हांगा कोण ना चडशे. आनी गव्हर्मेंट सर्वीस आसल्यार मरे येतले मरे हांगा, तूं आनी कितें उलयता रे? दिल्यार मरे सर्वीस, गव्हर्मेंट सर्वीस आसतना गव्हर्मेंट सर्वीस दिवपा जाय. सदां कॉन्फिडन्स नाका म्हणून आमी डिस्कशनाकूच रावले. काल आमी तरी धेप घालपाक चान्स ना, तितून फक्त नाल्यार मनीस मनीसपणान म्हण तूं सांग म्हाका, हितून 33,000 एरिया हितून तुका फक्त 109 झाडां दिसतात. ते कायदो आसूं सारको न्ही. कायदो तर हांव एकटोच प्रेसिडेंट ऑफ संरक्षण आमचो प्लांट आसा पळय न्ही तितलेच करूया. थंयच आमकां ती झाडां कट करची पडटा, बाकीचे आमी तशीच दवरतली. आमी तेच करता. तेच करूया. तूं मार्क करून दाखय. या आमी. एक्शन मार्क कर. केल्ले आसा दिना. फॉरेस्ट आपय सगळ्यांनी वांगडा. मार्क केल्ली ना. ऑफिसर ते काड. हांव एकटोच येता, गांवचो एकटोच वयता. जाणा, गांवचो एकटोच मनीस तेंच्या वांगडा सांगता देंवपाक रे. आमी चलत येता, तुम्ही बोटीन चला. बोटीन चलत या चिखलाच्या. आमी चलत येता. सगळी लागता मँग्रुसान. मँग्रुस पावपा ऑर्डर हाडा. हांगा टोटल रिकॉर्ड दिला बायोडायवर्सिटी व्हरायटी ऑफ झाडां आसा. आनी अवॉर्ड कसो दिलो तर बायोडायवर्सिटी डिपार्टमेंट कोणाचो? तो डिपार्टमेंट कोणाचो? गव्हर्मेंट न्ही. पंचायती कसो अवॉर्ड दिलो? वेगवेगळी स्पेसीस आसा म्हणून कसो अवॉर्ड दिलो? हांगा पंचायती सामको अवॉर्ड दिलो आसा बायोडायवर्सिटी मेन्शन केल्ले. सो एक काम करूया आता, सध्या तुम्ही मातशें रावा. I just discuss. Okay madam, okay okay, take your time, no issue, no issue. पूण मॅडम एकूच हें मोस्ट आसतना पयलीं कसलोच इश्यू घेवं नाका. ते पळोवपाचे पयलीं झाडां strictly from first end to last end तितली जावं तुमी तांकां एक्शन मारपाचें ते हांगसरल्यान पयलीं मेळुया. मॅडम आमी इतकें सांगता की एनजीटीची ऑर्डर आसा पळय, जावं खंयची ऑर्डर आसा ती फॉलो करूया. आनी काय करता order? That's why we not challenge. आनी परत We challenge accept that order, but Accept केले you आमी. do your work as per the order. Order आसा तशी फॉलो कर. आमी खंयच जे जे कितें कंडिशन तुमी घातल्या 2 दीस 3 दीस आतां लोक आमी येयल्ले फावटी कित्याक आडयनात? एकशे 9 झाडां मार्क करून फॉलो करा म्हणटा. येयल्ले दिसा हांगा ते केल्या म्हणटा ते ना मॅडम, ती फोड उलयता. आमी तुमकां जाय जाल्यार व्हरून नंबर. बोंबारचे 3 सुमार घेतला फॉर्मेलिटी विदाउट सेफ्टी ना. तांकां भितर सरल्या, भितर कितें जाल्यार कोण जबाबदार आशिल्ले? कोणा व्हिडिओ आसा, 3 ऑफिसर येयल्ले आसा. वॉयल एका विचारला कितें आयला काय सांगना. हे कसले ऑफिसर? लेडीज ताका विचारलें हांवें, बाबा कितें आयलो तूं, कितें सांग, आमी सपोर्ट करता. मागीर तो फूल व्हिडिओ आसा, आमी सपोर्ट करता म्हणून ताका, पूण कांय सांगपाक तयार ना. सांगता अशें चोरयां येवन कितें फाल्यां कितें जालें हांगा देवस्थान तुमी आमकां हें करतले न्ही, मानगी आसता न्ही 2-3. आमी गांवच्या लोकांनी कितें केलें म्हूण जावपाक जायना. आमच्याच लोक कांय फाल्यां सांगूंक शकता न्ही कितें म्हणून तेंच्यांनी मारलें म्हणटा ताका. आनी कशें आहा मॅडम, हांगा पळय बिलीफ तुमी करता ना करा, पूण आमी हांगा बिलीफ करता. कित्याक आयज जेन्ना एकटें हांवें कालूच आयकलां, जेन्ना जेन्ना थंय मिटींग जाल्ली थंय, आनी तेणें म्हणलें की ढवळीकरान सांगलें की आपूण हांगा करना, चल फुडें व्हरता, बकले तुज्या जाग्यार करुया मरे काय म्हणून. तो एक्सपायर्ड जालो आनी तो कसो एक्सपायर्ड जालो रिपोज आयला. सेवरीची पायप तेजेर हांगा पडलें सेवरीजीचें. हें तुमकां कितें सांगता की कळा ना करा, फॅमिली खबर ती करा ना करा, कांयच ना. भाडकार ते सांगलें का पयलीं सांगलें भाडकार पांच मेले म्हणून. ओके मॅडम, फाल्यां सगळे मिनिस्टर येतले वयतले. 10 मिनटां आमी वचपाचें जातलें, मातशें राव, आमकां वचपाचें कांय टेन्शन घेवं नाका, ऑटोमॅटीक सगळें क्लियर जातलें. आमी 7 वर्सां झगडटा रे, कायद्या झगडटा, आमी कोणा अगेन्स्ट ना, आमी कायद्या झगडटा. पूण तुमी सारके रावा, तुमचें लायफ तुमी जगा. आमकां पळय तुमकां सगळें खबर आसा, आमी कितले फावट सुटी काडून काडून आमी हांगा रावता, आमकां पोट दुकान बंद करून. वयल्या भायल नाका.